सगळ्यांक येवकार. आता लायव्ह वचपाचे कारण इतलेच, आमी आता सध्या डोर टू डोर करताले आनी डोर टू डोर करून चालूच असले आमचे. तेन्ना पळयत जाल्यार आमकां एक एक पोस्ट मेळ्ळो न्यूज चॅनलांचेर आनी तेकाच लागून म्हाका लायव्ह वयचें पडलें स्पेशली. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा हे तुमी जाणा, कशे दीस रात एक करून आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून आपलो टायम दिवन गोंया खातीर आमच्या गोंयच्या लोकांक लागून गोंयकारांक लागून नॉन स्टॉप कितली लास्ट 8 वर्सां जालीं आमी काम करीत आसा. प्रत्येक वाठारान वचून गोंयकारांचे समस्या ते इश्यूज घेवप, ग्रामसभेन वचप, ग्रामसभेन रेजोल्युशनां घेवप, कंप्लेंट घालप, सगळे जे कितें करपाक जाय गोंयकारांक लागून ते केल्लें आसा. फक्त आमच्या कडेन ना तो पयसो, ना ते आमच्या कडेन मनी पावर, जी पावर दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यां कडेन आसा. सो ती नासल्या कारणान आयज कितें जालां की थोडे मिडिया जे आसा पळय तांकां तांकां दिसता की आर्जीक सोंपोवपाक इजी पडटलें तांकां, नाजाल्यार दुसऱ्याच्या सांगण्या वयल्यान आर्जीक सोंपोवपाक जाय म्हणून. कित्याक आमी काय एडवर्टायजी दिवपाक शकना, आमी फंडींग दिवपाक शकना, आमी पेड इंटरव्यूज दिवपाक शकना. सो आयज जेन्ना पोस्ट पळयलें, आमचो एक पोस्ट आसलो की गोंय विरोधी पक्षांक जर तुमकां धडो शिकोवपाक जाय जाल्यार आरजीपीक वोट मारप, फुटबॉलाक वोट मारात म्हणून. हितून सिंपल हें आसलें की गोंय विरोधी पक्षांक म्हणजे गोंयच्या अगेन्स्ट जे पक्ष आसा पळय, जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते, आनी जे कॅन्डिडेट गोंयच्या विरोधान आसा तांकां जर तुमकां धडो शिकोवपाक जाय जाल्यार तुमी आरजीपीक मत मारा म्हणून हे सिंपल आमी एक पोस्टर केल्लो आनी तो पोस्टर बाकी सगळे कडेन शेअर जाल्लो. तोच पोस्टर 2 मिडियान उखल्लो, 3 मिडियान उखल्लो एक्चुअली. पूण 2 मिडियाची नांवां घेता हांव, तिसऱ्याचे घेयना. कित्याक तिसऱ्याक हांवें कॉल केलो, ताका सांगलें तेन्ना तेणें तो पोस्ट काडलो. सो तेचें नांव घेवपाक हांव तरी आतां सद्या तरी घेयना. पूण 2 मिडिया आसा भितर, दैनीक गोमंतक टीव्ही आनी इन गोवा चॅनल. हे दोनूय चॅनल तुमी जर पळयत जाल्यार हे चॅनल आरजीच्या विरोधानूच वागतात आनी आरजीच्या विरोधानूच पोस्टिंग चालू आसता, तेंची न्यूज चालू आसता, कवरेज चालू आसता. म्हणजे आरजी खंय सकयल देंवोवपाक जाय, लोकांक खंय आरजीच्या हितून लोक जे येता तांकां मिसगायड करपाक जाय, हें काम हे दोनूय चॅनल नेटान करता. आनी तेंच्यांनी तो पोस्ट घातले की ऑपोजिशन वर्सीस ऑपोजिशन. म्हणजे तेंच्यांनी अशें दाखयलें की गोंय विरोधी पक्षांक म्हणजे जे एंटी गोवन पार्टीज आसा तेंच्यांनी कितें दाखयलें की गोंयचे ऑपोजिशन पार्ट्यांक आमी टार्गेट करता म्हणून. ऑपोजिशन वर्सीस ऑपोजिशन. कोणें सांगलें की आरजी टार्गेटींग ऑपोजिशन पार्टीज म्हणून, गोंयचे ऑपोजिशन पार्टीज म्हणून. ह्या मिडियाचे जे कोण हेड आसा ते एडिटरांक कळपाक जाय, नाजाल्यार तेंचे जे कोण टीम आसा जी हायर केल्या तांकां कळपाक जाय की हेचो मिनींग कितें, ह्या पोस्टराचो मिनींग कितें. गोंय विरोधी पक्ष हेचो मिनींग गोंयच्या अगेन्स्ट आसलेले पॉलिटिकल पार्टीज भितर सगळे पॉलिटिकल पार्टीज येतात जे पॉलिटिकल पार्टीज गोंयच्या विरोधान, गोंयकाराच्या विरोधान काम करता. हेतून खंयसरूच आमी मेन्शन करूंक ना की गोंयच्या विरोधी पक्षांच्या धडो शिकयतले म्हणून. गोंय विरोधी म्हणजे गोंयच्या विरोधान, टू टीच अ लेसन टू एंटी गोवन पार्टीज. इंग्लिशेन जर ट्रान्सलेट करीत जाल्यार तांकां मिनींग मेळटलो. चॅट जीपीटी यूज करून पळया. पूण आयज प्रॉब्लम कितें जाला की आरजी फंडींग दिवपाक शकना, आरजी एडवर्टिजमेंट दिवपाक शकना, आनी आरजीचो कोण मिडियान माय बाप ना. ताका लागून आरजीक असले पोस्ट घालून हें करप, टार्गेट करप, म्हाका टार्गेट करप, आमच्या भुरग्यांक टार्गेट करप, पार्टेक टार्गेट करप, हें चल्लां. आतां तिसरी एक मिडिया आसा, तेजे संबंद आमचे बरे आसा. हांवें ताका सांगलें, हांव तेजेर तापलो पासून, हांव डायरेक्ट सांगता ऑन कॅमेरा, हांव तेजेर तापलो पासून. कित्याक म्हाका वायट दिसलें की तेणें तो हें घातलो म्हणून. कित्याक जेन्ना आमी एकामेकाक हो रिस्पेक्ट दिता तेन्ना हांवें एक्सपेक्ट करूंक नासलें की हो पोस्ट तेच्या चॅनलाचेर तरी येतलो म्हणून. पूण जेन्ना हांवें सांगलें तेणें तो पोस्ट काडलो, तेचें हांव नांव घेयना. पूण हे जे 2 आहा पळय हे खूब मस्ती करता. हे दैनीक गोमंतक टीव्ही आनी इन गोवा हेंची मस्ती तुमी जाणा. तो इन गोवा चॅनल जाल्यार तो चॅनल न्यूज चॅनल म्हणून उरलेलोच ना. तो फालतू बॅगांचो चॅनल उरलेलो आहा. तेजी लायकीच उरलेली ना न्यूज चॅनल म्हणून. आनी दुसरो चॅनल आसा पळय तोय आतां त्याच डायरेक्शनान वयता, त्याच डायरेक्शनान तो वचपाक लागलेलो आसा. कित्याक हें सगळें जें चलता पळय, हें जें सगळें ती आतां मॅसेज जी येयली आनी ती सगळ्या 3 चॅनलांचेर वांगडाच 10 मिनटाच्या स्पॅनान जेन्ना ती फ्लॅश जाली पळय, हेचो मिनींग इतलोच आहा की फातोड्डाच्यान हांगा बोटां चल्ली आनी फातोड्डाच्यान ती मॅसेज येयली की हांगा ही पोस्ट तुमी घालपाचो म्हणून, हो पोस्ट तयार करपाचो म्हणून. सो हे जे फातोड्डाच्यान जे डुकरदास जे आसा पळय, हे डुकरदास जेंची बोटां चलता पळय, डुकरदास आयज जर तुमकां मिडिया चलोवपाक लायल्यार मिडिया कोणान घालतले. हे पयलीं कोण डुकरदास आहा पळय हो गोंयकार न्हू. ह्या फातोड्डाच्या डुकरदासाची बोटां जी चलता पळय, ही बोटां कशी थांबोवपाक जाय पळय, ती आरजी खबर आसा आनी थांबयल्ली आहा. हांकां दिसता कितें हे कारवारच्यान आनी खंयच्यान येतले आनी आमकां गोंयकारांक रन करतले आनी गोंयकारांक शिकयतले आनी गोंयकारांक भाड्याक घालतले म्हणून. तुमी भाड्याक पडल्या तशें आमी आरजी भाड्याक पडोंक ना. ते मिडिया घेतले आसात तुमी, ते 2 मिडिया.
ते मिडियांक तुम्ही खेळया कसे खेळयतात ते आमकां फरक पडना. आमकां असल्या मिडियाची गरजूय ना जे पयशे घेवन हांगा हें करतात, असले हें घालतात, ना जाल्यार दुसऱ्या पार्टीचे आयकॉन असले पोस्ट तयार करतात. हे आमकां गरज ना. आमकां जे स्वतंत्र जे कोण मिडिया आसा ना जे प्रॉपर मिडिया आसा जेंकां सपोर्ट करपाक जाय, जेंकां आरजीचें काम लायक जाता, जे नॉन बायज आसा ते आमकां सपोर्ट करतले आनी त्यांचो सपोर्ट आमकां पुरो. सो हे दोनूय चॅनल जे आसा पळय दैनीक गोमंतक टीव्ही आनी दुसरो ते दीस आमचे दैनीक गोमंतक टीव्हीचो चीफ जो आसा राजू नायक तेची इंटरव्यू आयकताले नेने वांगडा आसली तेन्ना तो सांगता की आरजी हे बालिशपणा करता, तांकां पॉलिटिक्स कळना. तुज्या विजयाक कळटा? तुज्या विजयाक जर कळटा जाल्यार अजून मेरेन एकूच MLA कित्याक उरलो रे? तुज्यान जांक ना मरे 2 MLA करपाक? तुज्या विजयाचे 2 MLA करपाक तुज्यान जांक ना एकाचे? असले ते सोडून गेले आनी तूं आमकां आरजी बालिशपणा म्हणटा, पोगो बिलाचे गजाली करता. पोगो बील तुज्या विजयान एक्सेप्ट केल्लें आनी मदींच तुका चॅनलार बसता तुका हें जाता म्हणजे कितें जालां तुमकां प्रॉब्लम जाला. ह्या बहुजन समाजाचे भुरगे वयर सरताय तुमकां पळोवपाक जायना. ह्या बहुजन समाजाच्या भुरग्यांच्या पार्टेक काबार करपाचे षडयंत्र ह्या भाटकारांनी केल्ल्या. हांकां पार्टी सोंपोवपाक जाय आमची आनी तेका लागून ही असली नाटकां करतात. तुमी एडिटर जायत व्हडले तुमच्या जिवाक. आमी तुमकां पोशिना, तुमी आमकां पोशिना. सो तुमी कितेंय बरयतले आनी आमी टॉलरेट करतले पळय हे दीस गेले. आरजी तर करपाचीच ना. सो तुजे कोण बसला पळय, हांव राजू नायकाक डायरेक्ट सांगता, तुजे कोण बसला पळय त्या भुरग्यांक बोटां तेंची सारकी सांबाळ. ते फातोड्डाची दुकरदासाची बोटां येता पळय ते बोटांचे हांगा जे पोस्ट तयार करता पळय ते बंद कर. आनी बंद करिना सुद्दां आमकां फरक पडना. एवरी टायम तुजे पोस्ट येतले, एवरी टायम हांव व्हिडिओ काडटलो, एवरी टायम व्हिडिओ काडटलो आनी तुमची लायकी कितें आदी दाखयतले, कशे तुमी सोल्ड आउट ते दाखयतले, कशे बहुजन समाजाच्या पार्ट्यांक भुरग्यांक काबार करपाची षडयंत्र तुमी भाटकारांनी केला पळय हें दाखयतले. हें कळपाक जाय लोकांक. बालिशपणा, आरजीची बालिशपणा आनी तुजो विजय व्हडलो मॅच्युअर. हय कितें तोडला रे विजयान? कितें तोडला? ते BJPक वचून विकला ते पळय खोल्लेचे सीट आनी लँड डिलराक पार्टेन घेतला. उलय मरे तेचेर. ही फटिंगपणा जेन्ना रक्तान आसता पळय तेन्ना ही भायर येतात. ही रक्तान हा फटिंगपणा. ही रक्तान सामकी सळसळटा हेंच्या. बहुजन समाजाचे भुरगे वयर सरता पळय हांकां पळोवपाक जायना. हांकां काबार करपाक जाय. बहुजन समाजाक काबार करपाक जाय म्हणून सगळी मिडिया हातीन घेतलेली हांच्यांनी आनी सगळे पॉलिटिकल पार्टी हातीन घेतलेल्या. कोणाक सोंपोवपाक? बहुजन समाजाक सोंपोवपाक. गोरवां समजतात आमकां तुमी. गोरवां. ह्या बहुजन समाजाक गोरवां समजतात. आनी तुमी आयज असले पोस्ट घालतात. आमी टॉलरेट करिता. आयज मुद्दाम हांव उलयता. हे आयचो पयलो दीस न्हू. हेच्या पयलीं कितलेशेच पोस्ट घातल्या. 100च्या वयर पोस्ट घातल्यात तुमी असले. हेच्या पयलीं कितलेशेच. म्हूण आयज उलयता की लोकांक कळपाक जाय की आरजीक सोंपोवपाचे, गोंयकारांचो आवाज सोंपोवपाचो केदे व्हडले षडयंत्र चल्ला ते. एक बारीक समाजांतल्यान भुरगे एकठांय येवन आपले पयशे खर्च करून भायर सरता. तांकां सोंपोवपाचो कसले षडयंत्र चल्ला ते लोकांक कळपाक जाय, गोंयकारांक कळपाक जाय.